हॅलो, गुड आफ्टरनून. म्हजें नांव प्रिन्सिया. आमकां ल्हानपणीसान एकूच शिकोवन दिलोली, पयल्या आनी आमचे पाय माय वो जावं आमची मामा आनी पापा आनी आमी ल्हानपणासान एकूच एक रिलीजनाचें शिकोवन दिलोली की हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हें केन्ना डिविजन जावं ना. हांव रावोन येयलोलें आहा म्हापशेच्या गांवान, काजारूय म्हापशेच्या गांवान, ज्या जाग्यार जायते हिंदू आमचे नेबर्स आहाय. आमी तेंच्या घरान दिवाळेक गणेशाक बसोन तेंगेर जेयले. हें केन्ना डिफरन्सिएशन जावंकूच ना. सो आयज हें डिफरन्सिएशन आमच्या मोतीन आमी हाडचें न्ही. आनी जे आमचे गोंयच्या सायबाचेर जे उलयलोलें आहा तें आमी मोतीन घेवचें की हें सामकें न्ही. आनी आमी फुडें येवचें आनी आमी सगळीं येयल्याय आनी ते भाशेन आमी हो एकवट दवरचो आनी आमी ह्या गांवान रावन तांकां शिकोवचें गोंयाय बीन की हें सामकें न्ही आनी हें सामकें करूचें म्हणून. आनी आमच्या मोतीन आमी दवरलां तेच मोतीन आमी तांकांय बी दाखोवन दिवचें की आमी युनिटी दवरताय. ह्या गांवान तशें दुसऱ्याय गांवान आमची युनिटी आहा. तीच युनिटी आमी तांकांय दाखोवन दिवची की हें सामकें न्ही आनी हें सामकें करचें. आमकां कोणाचेंच कांय अपॉलॉजीज नाकाय, आमकां नाकाय. बट जें कोणें म्हणलां तेणें आपलेच मोतींतल्यान फुडें सरून कितें म्हणलां तें रॉंग म्हणलां आनी कितें आपणें म्हणलां तें माफी तेणें मागची गोंयच्या सायबा कडेन. आनी आमी एज युनिटी दाखयल्या ती आय एम होपिंग दॅट वी कीप दीस युनिटी गोईंग फर्दर. थँक्यू. म्हाका अनाबेल दोन उतरां उलोवंक